अध्याय 48. थोड्या काळा उपरांत आपलो बापूय बरो ना म्हणून जुजेक खबर मेळ्ळी देखून आपल्या दोगां पुतांक मानसेक आनी एफ्राईमाक घेवन तो ताका पळोवंक गेलो. तुजो पूत जुजे आयला म्हणून जाकोबाक सांगले तेन्ना तो आपली सगळी सकत एकठांवन उठलो आनी हांतुरणार बसलो. जाकोबान जुजेक म्हळें, सर पदवेदार देव, खानानाच्या लूज म्हणल्या जाग्यार म्हाका दिश्टी पडलो आनी मुजेर ताणें आशिर्वाद घालो. तो म्हाका म्हणालो, हांव तुका जायतीं भुरगीं दितलो आनी तुजे संततींतावन साबार परजा उपजयतल्यो. हो देश तुजे संततीक हांव दितलो आनी ससनाक तो तांचोच जातलो. देखून हांव इजिप्ताक येवचे आदीं तुका जल्माल्ले पूत म्हजेच. जशे रुबेन आनी सिमेयोन म्हजे पूत तशे तेय म्हजे पूत. तांचे उपरांत तुका जल्माल्लीं भुरगीं तुजीं. तांच्या दोगां भावांच्या नांवान दायजांत तांकां वांटो दितले. तुजे आवय राहेला पासत हांव हें करतां. पाद्दान आरामांतावन हांव पाटी येताना आनी एफ्राताक पावोंक थोडीच वाट आसतना कानान देशांत ती मेली. एफ्राताचे म्हणजे बेथलेहेमाचे वाटे देगेर हांवें तिका मातयेक पायली. उपरांत इस्रायेलान जुजेच्या पुतांक पळोवन विचारलें, हे कोण? जुजेन ताका जाप दिली, हे म्हजे पूत, देवान हांगा इजिप्तांत म्हाका दिल्ले ते. जाकोब म्हणालो, तांकां हांगा म्हजे लागीं हाड, हांव तांकां आशिर्वाद दितां. उतार प्राये वरवीं इस्रायेलाच्या दोळ्यांची दिश्ट गेल्ली आनी ताका सारकें दिसनातलें. जुजेन आपल्या चेरक्यांक ताचे लागीं हाडले. इस्रायेलान जुजेक म्हळें, तुजें तोंड पळोवंक म्हाका मेळत म्हूण हांवें चिंतूंक ना, पूण आबळे तुज्या पुतांकी पळोवंक देवान म्हाका फावो केला. उपरांत जुजेन तांकां ताच्या उस्क्या वयले काडले आनी ताचे मुखार धरणीर तो सरपटलो. जुजेन आपल्या दोगांय पुतांक घेतले आनी एफ्राईमाक आपल्या उजव्याक आनी इस्रायेलाच्या दाव्याक आनी मानसेक आपल्या दाव्याक आनी इस्रायेलाच्या उजव्याक पडाशें धरून तांकां ताचे मुखार व्हरून गेलो. पूण इस्रायेलान आपले हात एक कात्रे रुपार हाडून एफ्राईम दुसरो पूत जाल्यारय आपलो उजवो हात ताच्या माथ्यार दवरलो आनी मानसे मलगडो पूत जाल्यारय आपलो दावो हात ताच्या माथ्यार दवरलो. उपरांत जुजेक आशिर्वाद दिवन म्हणालो, म्हज्या पुर्वजांनी आब्राहामान आनी इजाकान ज्या देवाची सेवा केली तो ह्या भुरग्यांचेर आशिर्वाद घालूं. म्हज्या जल्मांतावन आज पर्यंत म्हजो गवळी जावन आसलेलो देव तांचेर आशिर्वाद घालूं. म्हाका वायटांतलो निवारिल्लो देवदूत ह्या भुरग्यांचेर आशिर्वाद घालूं. म्हजें आनी म्हज्या पुर्वजांचें आब्राहामाचें आनी इजाकाचें नांव तांचे वरवीं शाश्वत उरूं. भुरगीं तांकां जल्मूं, संतत तांची वाडूं. आपल्या बापायन ताचो उजवो हात एफ्राईमाच्या माथ्यार दवरलो पळोवन जुजेक नाखुशी जाली. आपल्या बापायचो हात ताणें धरलो आनी तो एफ्राईमाच्या माथ्यावयलो काडून मानसेच्या माथ्यार हाडून दवरूंक ताणें प्रयत्न केलो. तो म्हणालो, तशें न्हय बापा, मलगडो पूत हो, ताचे तकलेर तुजो उजवो हात दवर. पूण ताचो बापूय आयकलो ना. तो म्हणालो, हांव तें जाणां म्हज्या पुता, हांव तें जाणां. तोय एक परजा जातलो, तोय बळिश्ट जातलो, पूण ताचो धाकटो भाव ताच्याकी बळिश्ट जातलो आनी ताचे संततींतावन व्हड राष्ट्रां उपजतलीं. त्या दिसा ह्या उतरांनी ताणें तांचेर आशिर्वाद घालो. तुज्या नांवान इस्रायेलीत आशिर्वाद घालतले आनी म्हणटले, एफ्राईम आनी मानसे बरी देव तुका करूं. अशें इस्रायेलान एफ्राईमाक मानसेच्या की पयलो दवरलो. उपरांत ताणें जुजेक म्हळें, हांव आतां मरणाचे तणीर पावलां, पूण देव तुजे सोवे आसतलो
आनी तुका तुज्या पुर्वजांच्या देशाक फाटीं व्हरतलो. तलवार आनी दोणू घेवन आमोरिता कडचो हांवें स्वाधीन केल्लो शेकेमांतलो जागो तुज्या भावांक न्हय बगार तुका हांव दितलों.